सरपंच तिट्यार सद्दां हो एक सारको मेजर प्रॉब्लेम जाता म्हणटा पळय तो ह्या उदकाचो जेन्ना बरो पावस पडटा पळय तेन्ना तें उदक हिंगा सारकें हें जाता फ्लडींग जाता आनी हो कान आहा पळय तो आतां सद्याक तरी ब्लॉक जाला आतां कितें एवरी टायम जाता कितें इश्यू कितें तुमकांय खबर आसतली पावस जोरान पडटा खूब दीस जाले पावस जोरान पडटा आनी सगळें दोंगरा वयलें उदक ही सायडींच्यान व्हांवून ड्रेनेजीच्यान पळय हांगा येता तें उदक सो हांगा कितें जाल्लें आसा ही ड्रेन आसा ती खूब वर्स जाली दिसता का ती अजून पुरवले आसतली ती एक तर माती गेली तितून कित्याक आमी कोणे घालीत आसतले तुम्ही पळयत आसतले आमी कंटिन्यू भरपूर दीस जाले आमी कोणे घालता पायप घालता ट्राय करता हें करपाचें पूण हे कोणे घालून सद्या हो उपाय आमकां टेम्पररी सद्या यूज हें करची पडटा सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा PWD कडेन तेंच्यान जाता तितले बेगीन मातशी ओपन करपाची आनी तें ड्रेन आसा पळय ती सारकी हें करपाची ज्या कारणान उदक आसा तें सगळें वॉश आवट जातलें हे लागून उदकाक लागून सद्या गाडे आसा सगळे गाड्यांक तांकां माल जाता वयर आसा घरां रस्त्यार सगळे तांकां उदकांच्यान घरांच्यान भायर सरपाक गावना कित्याक तांकां गाडी भायर काडपाक गावना मोटरसायकली भायर काडपाक गावना सो तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता सो आमकां सदांच कॉल येता आमी एवरी डे हांगसर येवन आमी कोणे घालतात हें करतात मानाय घालतात आनी ट्राय करता वॉश आवट करपाची तितल्याच पुरते टायमा लागून तें वयता उदक पण मागीर परतून आनी पावस पडल्यान आनीक हें जाता सो हांव PWD रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन कितें आसा ती हेजेर एक्शन घेवपाचें म्हण तेंच्यांनी आतां एक जेन्ना तूं म्हणटा पळय तें उस्तूंक जाय म्हणटा पळय तेन्ना हो आतां मेन रोड आहा हो तिट्यारान सारको पिलार ते ओल्ड गो ते पिलार आनी कॉन्स्टंट ट्रॅफीक आसता तर आतां तेका सोल्युशन कितें आसतलें कित्याक जेन्ना तो उसयता पळय तेन्ना म्हाका दिसता ट्रॅफिकाक तरी प्रॉब्लेम जातलो तो तेका मागीर सोल्युशन कितें पळय आतां कितें आसा रस्तो सामको नॅरो आसा सो एक सुद्दां गाडी दोन गाडी सुटपाक सुद्दां व्हेरी डिफिकल्ट आसा सो आमकां PWDन कितें सांगलां जेन्ना हांगसर आमचें एक्सपोजिशन आसा सो तेन्ना हो रस्तो जातलो तेन्ना तेंच्यांनी सगळें सांगलें ड्रेनेज्यो नाल्यार कान आसा ते सगळे रिपेर करतलो म्हणून सो हांव नको आतां तो जाय सर हांगा कितें प्रॉब्लेम जातलो एक्सपोजिशन आतां तुका सांग एक्सपोजिशन येता म्हणल्यार भरपूर टायम आसा आनी हो आतां कितें आहा पावस सारको जोरान पडटा तर आतां सद्याक तरी इमिजिएट बेजिसाचेर हें जावंक जाय सद्याक म्हाजी हिसपान तेंच्यांनी हाफ एंड हाफ करून कितें तरी हें करून एक गाडी सोडटा तशें रस्ते हें करपाचें आनी मातशें रिपेर करून घेवपाचें पूण कितें आसा पावसूय भरपूर पडटा हांव तेंकांय ब्लेम करपाक शकना पूण तुमचो MLA आहा कित्याक तूं आरजीचो MLA आहा तर तुका दिसना आरजीच्या MLAन ही फुडाकार घेवन हिंगा ट्रॅफीक दवरून हें सगळें मॅनेजमेंट ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करून उपरांत मागीर ताका हात घालपाचें अशें गरज ना तेणें फुडाकार घेवपाक जाय सारकें हांव तेजे कडेन उलयल्लें आसा ही गजाल कित्याक आमी परतून ताका सांगतात बाबा असो प्रॉब्लेम आसा म्हणून आनी तेणेंय सांगलां ताणें PWDक फोन मारला एवरी टायम हांगा PWD येतात ते पळयतात हांगसर सो तेणेंय फुडाकार घेतलेलो आसा तो तें ऑलरेडी उलयल्लो आसा इंजिनियरा कडेन कितें आसा तें करपाचें म्हणून आनी म्हाका विश्वास आसा तो हें करतलो म्हणून म्हाका विश्वास आसा